हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर आज नी तुमच्या सामकार बसला तुमका माझे यूट्यूब जर्नीचे एक बरे इम्पॉर्टंट नी अपडेट दिवंक. ओके, आणि या अपडेट हाचे हांव माझे लॉंग व्हिडिओचे थ्रूय दिवंक जाता आसलेले, पूण म्हाका अशें लागलें की न्ही हांव एक डेडिकेटेड धाकटोसो न्ही व्हिडिओ कोत्ता आनी तुमकां न्ही ही अपडेट दिता म्हणून. कित्याक की तुमी न्ही माझे फॅमिलीचे भाशेन आनी तुमकां सांगनाचे तेन्ना मुसोर म्हाका न्ही भितरले भितर न्ही फुगारूच जावपाचें आहा जेन्ना मुसोर हांव ही अपडेट दिनाचे तेन्ना मुसोर. आनी आजचो लॉंग व्हिडिओ हाचे तो येवपाचो आहा फाल्यां, तर म्हाका फाल्यां मुसोर न्ही मागीर वेट करूंक पडटलें तुमकां ती खबर सांगूंक. तर म्हाका न्ही तशें नाका आसलेलें गायज, म्हाका जाय आसलेलें की तुमकां न्ही बेगीन सान बेगीन कोडूं की हांवें कितें अशें न्ही म्हाजे यूट्यूब जर्नीन कितें अशें चेंज येयलां ते तुमकांय कोडूं म्हणून म्हाका न्ही अशें लागलें. तर हांवें चिंतलें एक धाकटोसो न्ही डेडिकेटेड व्हिडिओ कोत्ता आनी तुमकां न्ही कोडयता म्हणून. तर कितें जाणा गायज, आज न्ही हांवें कांय व्हिडिओ घालूंक ना. तुमकां तो कळ्ळाच आसतलें न्ही सकाळीं म्हाजो आज कांय व्हिडिओ येवंक ना. बिकॉज काल न्ही हांवें शूट तर केला, पूण हांवें शूट केला तें कित्याक लागून केला जाणा, म्हाजे हिंदी व्हिडिओक लागून. म्हणल्यार हांवें न्ही गायज काल सानूच एक हिंदी चॅनल स्टार्ट केला. म्हणल्यार काल सानूच म्हणल्यार काल शूट केला आनी आज न्ही हांवें तेका अपलोड केला. म्हणल्यार आतां मातशें पयलीं तेका हांवें अपलोड केला. आनी हेच आसलेलें म्हाजें अपडेट. कितें जाणा, काल सडनली म्हाजे न्ही तकलीन येयली आनी हें लॉंग प्लॅन्ड अशें कांय आसूंक ना गायज. म्हणल्यार न्ही काल सडनली अशें हांवें डिसिशन घेयलें की वाय नॉट स्टार्ट अ हिंदी यूट्यूब चॅनल एज वेल म्हणून. तर चिंतलें आनी डिसिशनूय घेयलो आनी कालचे काल हांवें न्ही म्हाजें चॅनलूय क्रिएट केलो आनी स्टार्ट मारलो गायज देवाचें नांव घेवन. ओके, आनी हे डिसिशन हांवें कित्याक घेयला जाणा, जायत्यो वस्तू चिंतून घेयला. हितून एक फॅक्टरूच अशें आहा म्हणून ना, जायते फॅक्टर्स आहाय गायज. तर ते सगळे चिंतून न्ही हांवें डिसिशन घेयला. डिसिशन तर क्वीक आसलेलो पूण न्ही फॅक्टर्स आहायचे ते जायते सगळे हिंगा थिंगा सगळे कन्सिडर करूनच घेयला हांवें. आनी कितें जाणा, जायते जाणांनी म्हाका अशें सांगलाय की तुजे व्हिडिओ न्ही बरे आहाय आनी आमकां चोवंकूय जाय. पूण कितें जाणा की आमकां न्ही तुजी लँग्वेज कळना, त्या लँग्वेजान तूं व्हिडिओ घालतसे ते आमकां कळना म्हणून आमी येयनाय. तर अशें न्ही जायते म्हाका फिडबॅक्सूय मेळ्ळाय जायते फाटी. तर हांवें चिंतलें की वाय नॉट स्टार्ट अ हिंदी यूट्यूब चॅनल एज वेल म्हणून. कित्याक की म्हाजे भितर तें पोटेन्शियल आहा की हांव हिंदीन बी ओके अशें उलोवंक जाता आनी म्हाजें चॅनल रन करूंक जाता. तर कित्याक ना हांव एक हिंदी चॅनलूय सायड बाय सायड स्टार्ट करूं म्हणून. आनी सबटायटल्स गायल्यार कितें जाणा तें एक डिफरंट जाता आनी फेस टू फेस अशें उलोवन हे व्हिडिओज गायल्यार कुशीन जाता. म्हणून न्ही हांवें चिंतलें एक डेडिकेटेड चॅनलूच कोत्ता म्हणून हिंदीन. आनी ह्या चॅनलाचेर म्हणल्यार म्हाजे कोंकणी चॅनलाचेर जशें आज मुसोर व्हिडिओ येताले तशेंच येतले. ओके, तर म्हणल्यार हितूनय व्हिडिओ येतले आनी तितूनय हांव सायड बाय सायड न्ही जशें म्हाका जाता तशें हांव घालीत रावतलें. तर तेंच म्हाका न्ही तुमचे बरोबर शेअर करूंक जाय आसलेलें गायज. म्हणल्यार म्हाका न्ही फाल्यां मुसोर रावंक नाका आसलेलें, म्हाका आजच्या आजूच तुमकां न्ही सांगूंक जाय आसलेलें. आनी जर तुमकां अशें लागता की मोनिकाक न्ही त्या चॅनलाचे वयरूय सपोर्ट करुया म्हणून, तर म्हाजो चॅनलाचो नांव वो आहा गायज. तर हे चॅनल सर्च केल्यार न्ही तुमकां मेळटलें आनी तुमी थिंगा वचून न्ही म्हाका सपोर्ट करूंक जाता. ओके, जशें आज मुसोर तुमी म्हाका ह्या चॅनलाचेर सपोर्ट केला तशेंच न्ही त्या चॅनलाचेरूय सपोर्ट कराय म्हणटा, इतलेंच सांगता. ओके, आनी कितें म्हणटालें, आनी लिंक न्ही जाल्यार हांव डिस्क्रिप्शनानूय घालतलें म्हाजें तें न्यू चॅनलाचें. आनी आज व्हिडिओ हांवें कित्याक घालूंक ना जाणा, हांवें तुमकां सांगलें न्ही काल सडनली हांवें डिसायड केलें की हांव हिंदी चॅनलूय स्टार्ट कोत्ता. तर गेलेले आमी हिंगा फीश मार्केटान. तुमकां हांवें गेल्या व्हिडिओन सांगलेलें फीश सगळी काबार जाला आनी फीश मार्केटान वचूंक जाय म्हणल्यार सॅटर्डे गेल्यार वयतली म्हणून. आनी आमी काल वचून येयली गायज. पूण न्ही काल हांव करपाचें आसलेलें तें फीश मार्केटाचें टूर इन कोंकणी, पूण ऑल ऑफ अ सडन हे हिंदी चॅनलाचे मदें येयले आयडिया आनी हांवें चिंतलें वाय नॉट डू दीस व्हिडिओ इन हिंदी म्हणून. अशें बी तुमकां हांवें फीश मार्केटाचे टूर तर जायते फाटी केला न्ही, म्हणल्यार एक दोन फाटी कोरेलाच म्हाका दिसता म्हाजे ह्या चॅनलाचेर. तर हांवें तो व्हिडिओ आहाचे तो हिंदीन केला आनी धाकटोसो केला, म्हणल्यार फर्स्ट व्लॉग आनी तो चॅनलाचेर म्हणून. तो धाकटोसो केला, तेका लागून ह्या चॅनलाचेर म्हाजो व्हिडिओ आज येवंक ना आनी बाय गॉड्स ग्रेस फाल्यां येतलो. ओके, तर हेच न्ही अपडेट तुमकां म्हाका दिवंक जाय आसलेली गायज. आनी परतून एक फाटी सांगता की जशें हिंगा तुमी सपोर्ट दिलासे तशेंच थिंगाय दियाय म्हणटा. आनी आतां त्या चॅनलाचेर म्हाजो रिस्पॉन्स कसो आहा आनी गायज विश मी लक की हांव थिंगाय न्ही जशें तुमी बरी कॅरींग आनी लवींग म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेळ्ळा तशेंच थिंगाय न्ही म्हाजे चॅनलाचेर बरी बरी मनशां न्ही म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून तुमचे भाशेन. ओके, आनी म्हाजो तो चॅनल न्ही सक्सेस जाल्यार पुरो बाय गॉड्स ग्रेस म्हणून म्हाका आपले बेसांव दियाय म्हणून सांगता तुमकां. तर चले मेळया म्हणटा एक न्यू व्हिडिओन. टील देन टेक केअर एंड बाय.